President of All Goa Drivers Union आनी म्हजे वांगडा आमचे मेंबर्स आसात, ऑफिस बेरर्स आनी एक्झिक्युटीव मेंबर्स सगळे. आयज आमी कोलवा पुलीस स्टेशनार आयिल्ले एक मेमोरंडम दिवपा खातीर. मेमोरंडम दिवपाचें हेचेर हेतू म्हळ्यार हें म्हळ्यार की हे दिसांनी हे कोस्टल बेल्टान आनी खास करून कोलवा ते आपले कावेलुसी मेरेन एक नवो सिस्टम चालू जाल्लो आसा. जे आमी लिगल पिकअपाक वतात तेन्ना आमकां बुकींग येता, आमी पिकअपाक वतात थंय हॉटेला कडेन, ते सेक्युरिटी आमकां विचारता बुकींग I D दाखय आनी लॅटर दाखय. आतां आमी ते विचारपाक पुलिसेक आयिल्ले की बुकींग I D कितें आनी लॅटर म्हणटा ती कितें. तो बुकींग I D म्हणटा तो कोणें इशू केला, कोण इशू करता, आर टी ओ इशू करता काय पुलीस इशू करता, आनी लॅटर हो लॅटर कोण इशू करता, पुलीस इशू करता काय आर टी ओ इशू करता आनी कसलो लॅटर. जेन्ना आमकां सरकारान परमीट दिल्लो आसा, परमिटाक क्लियर बरयल्लें आसा की गोवा पासिंगाची गाडी गोंयचे स्टेटा मदीं खंयच्यानय पिकअप करूं शकता, खंय ड्रॉप करूं शकता, ताका कोण आडोवंक शकना अनलेस एंड अंटील तो ड्रायव्हर व्हॅलीड आसा, लिगल ड्रायव्हर आसा, ताजे कडेन व्हॅलीड बॅच आसा, ताका कोण स्टॉप करूं शकना, हो कायदो म्हणटा. आतां आमकां अशें दिसूंक आयलां की ह्या वाठारान लोकांनी मातसो नवो एक कायदो हाडिल्लो आसा की बुकींग I D दाखय आनी एक लॅटर दाखय. हो कायद्यान खंयच बसना. खंयचे आमचे कडेन आतां इतले कायद्याची बूक आसा, आमी सगळे बूक आमी सांसपान पळयले, बुकान खंय खंयचे रूल बुकान अशें बरयलें ना की लॅटर व्हरपा जाय पिकअपाक नाल्यार I D दाखोवपा जाय. हां, जे कोण एपाचेर चलयता तांकां ओटीपी आसता, पूण ते सुद्दां विचारपाचो रायट कोणाक, सेक्युरिटी विचारपाचो. हे जे स्टँडा वयले ड्रायव्हर आसा ते आमकां विचारूं शकना, तांकां कोणेच रायट दिवंक ना दुसऱ्या ड्रायव्हराक हाडून विचारपाची काय तुजी बुकींग I D दाखय, तुजी ओटीपी दाखय, तुजी बुकींग दाखय. तांकां रायट ना. तांकां कोणें ऑथॉरिटी दिला? आर टी ओन ऑथॉरिटी दिला काय पुलिसान ऑथॉरिटी दिला काय गोवा सरकारान तांकां ऑथॉरिटी दिल्ली आसा? अशें दिसपाक लागलां की गोवा गव्हर्मेंटान जी आमकां एक हें दिलां, परमीट दिला आनी आमकां जी रायट्स दिल्ले आसा ताजी अगेन्स्ट एक गव्हर्मेंट ऑफ बेणावली म्हण कितें चालू जाल्लें आसा हांगा आनी ते आपले ओन कायदे करतात. फूल हे कॉन्स्टिट्युएन्सी मदीं आपले कायदे करतात आनी ड्रायव्हरांक हॅरेस करतात. कस्टमर आमकां कित्याक बूक करता? आमी गॅझेट रेटीचेर भाडें मारतात, गॅझेटा वयर आमी पयशे घेयना गेस्टा कडल्यान. सो ताका लागून जेन्ना एफोर्डेबल रेट्स आमी गेस्टाक दिता तेन्ना आमकां गेस्ट आमकां बूक करता. कसो कसो बूक करता? थ्रू सोशल मिडिया. सोशल मिडियाचेर आमचो एड करतात, affordable taxi, safe taxi, reliable taxi म्हण आमी एड करतात फेसबुकाचेर, इंस्टाग्रामाचेर. ताजे वयल्यान आमचो नंबर काडून गेस्ट आमकां कॉल करता जेन्ना तो गोंयान येता. आनी तशेंच जे पॅन एशियाचे जे ट्रॅवल एजंट्स आसात ते आमकां कॉल करतात, ते आमकां बुकींग दितात. सो तांकां आमी ते आमकां वळखतात कशें? थ्रू सोशल मिडिया आमचो नंबर तांकां मेळटा. सो हे जेन्ना आमी मेहनत करून एजंटा कडल्यान आमकां बुकींग घेता आनी जेन्ना कस्टमर डायरेक्ट आमकां कॉल करून आपयता जाल्यार कोणाकूच रायट ना आमकां आडोवपाचो आनी विचारपाचो की लॅटर दाखय आनी बुकींग I D दाखय आनी ओटीपी दाखय म्हणून. आमकां परमिटान क्लियर मेन्शन केल्लें आसा की गोंयची पासिंगाची गाडी एक व्हॅलीड गाडी, तेजे सगळे डॉक्युमेंट्स सारके आसपा जाय, ती गाडी खंयच्या हॉटेलान खंय वचून पिकअप करूं शकता आनी ड्रॉप करूं शकता. आनी हेकाच लागून आयज आमी आयज कोलवा पुलिसाक मेमोरंडम दिल्लें आसा की तांचे जुरिस्डिक्शना मदीं एक इलिगल एक्टिविटी चालू केल्ली आसा. थोडे लोकांनी गाडयांक आडयतात, हॅरेस करतात.